There is a mystery rape case which was raised by an advocate. However, an NGO along with the victims has denied the rape case. An influential person is supposed to be involved in the case. Why does the police and the Women's Commission probe the case? Asks activist Tara Kerkar. It is government responsibility to protect women, she added. त्या गँग रेपबद्दल आमकां भरपूर आयकोंक येता। हांगा NGOचें नांव पिड्ड्यार जाता, पुलिसांचें नांव पिड्ड्यार जाता। खरें इन्सिडंट कितें आसा तितून MLA बी आसा। MLA बरें सांगता ती आदोगाद आसा, ती स्पश्टपणान येवन जर प्रेसाक बी सांगता अशें घडलें आनी तशें घडलें आनी पुलीस ताका कांयच इंटरफेर करिना आनी पुलिसांनी खरें म्हणलें जाल्यार तितून आजून लक्षच घालूंक ना अशें सगळें जर म्हणटा जायत हितून बारकायेन खरें म्हणलें जाल्यार चवकशी करपाची चड गरजेची आसा। आनी आमी खूब फावटी पळयता की थोडी NGO अशी आहा रजिस्टर ती आसना आनी NGO म्हणून बॉब मारता आनी रजिस्टर केन्ना करता आनी सरकार असले NGO घेवन काम करता कित्याक तेंचे बी म्हणटा जे सरकाराची आपली पोळी भाजून घेवपाक जाय आसता। हेतून वुमन कमिशन खरें म्हणलें जाल्यार हें आसा तिणी अशें जेन्ना सरकाराची वुमन कमिशनाची कमिटी आसता ती सरकाराची कमिटी सरकाराचेर जेन्ना आरोप येता तेन्ना वुमन कमिशनाची एज ए चेअरपर्सन सगळ्या कमिटीनी जातींनी वचून लक्ष घालपाक जाय जेणे करून कितें जाता खबर आसा तेजो मेन कितें हें आसा तोच लोकां फुडें हाडूंक शकता। आनी हांगासर NGO वुमन कमिशना सुशेगाद न्हिदल्या त्या वुमन कमिशना कडेन जर कोणी वचत ऑफिसान बायलां आपली प्रॉब्लेम घेवन वचत जाल्यार ते धडधडीत सांगता तुमी कित्याक हांगा येता तुमकां आमचे कडेन येवन कितें जावपाचें आहा आमकां तो पावर ना तुमी कोर्टान वचपाचो। अरे खरें म्हणजे जाल्यार कोर्टान सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट आसा थोडे सोशल वर्कर थोडे NGOज जावं थोडे आनी कोण लोक आसा त्या लोकांनी खरें म्हणजे जाल्यार अशें बसून आदोगातांनी बी बसून प्रॉब्लेम कोर्टान चड येता ते प्रॉब्लेम घटोवपाचे लोक अदालत घातलेले आसा मदीं इंटरफेर करून ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचे अशें घातलेले आसा। आज येदे व्हडले सरकाराचें नांव पिड्ड्यार जाता आमदार आसा मडगांवचो तेजें नांव पिड्ड्यार NGOचें ना NGO म्हणून मागीर नांव घेतलें जाता पण NGO म्हटलें की आमचें नांव पयलीं येता तर तुका काय भानगड खबर ना गो ती अशें उलयल्लें जाता। म्हणून हांव म्हणटा म्हाका अशें खुबशे थंयसर खटकला चेडवान पयलीं पुलीस स्टेशनार ती गेली आतां ज्या प्रमाणे आमदार विंझी सांगता की ते सगळे मोबायलाचेर म्हणजे कॅमेरा पळय आसा तेजे सगळे वेवस्थीत काडूंक जाय। चेडूं पुलीस स्टेशनार गेल्ले का ना चेडूं आपूण तंबाखू खाल्ले म्हणटा कितें खाल्लें म्हणटा तिजी मेडिकल जावंक ना हॉस्पिटलान वयतकूच कित्याक ताका सरकारी पेपर जावंक ना ह्या सगळ्या गोश्टीचो खरें म्हटल्यार विचार करपाचो चड गरजेचें आसा। आजकाल न्ही समूह बलात्कार म्हणजे गँग रेप जावपाक लागले आनी ह्याच मडगांवांच अशें करून 2-3 जाल्या लोक पुलीस स्टेशना पर्यंत येवंक कित्याक सोदिना जावं NGO कडेन वचूंक कित्याक सोदिना ही असली NGO भानगडी करता आनी हेकाच लागून आमी फेसबुकार आमचो नंबर घातलेलो आसा गुगलाक जर मागले की NGOचो नंबर दी म्हणून जाल्यार सगळ्यान पयलीं तारा केरकरचो नंबर येता आमचे कडेन ते पावूंक ना पण तरी सुद्दां लोकांचे हे सगळे आमी विंझीचो हे पळयला बायट पळयल्या इवन कोणाचे बाकीचे कोणाचे कितें आमी पळोवपाक वचूंक ना पण ह्या हितून चेडवाक लागून अशें दिसता की असल्यो बारीक बारीक गजाली आसा त्यो अशेंच सोडूंक जायना। गोंयचें नांव पिड्ड्यार जाता ते चेडूं खंयचेंय जावं पण गोंयान इन्सिडंट घडलो न्हू उलयतना लोक मागीर कितें अरे वो गोवा में हुआ ना ऐसा हुआ ना ती जी NGO आसा पळय ती 1 नंबर कामकाज नासलेली म्हणटा न्हू कामकी ना काचकी दुश्मना नाचकी ती स्वता शो मारूंक वयता सरकारान तिका 40-50 हजार रुपया इन्कम म्हयन्याचो दिता तिका एक ऑफिस घालून दिला तिका पुलीस दिल्या तिका गाडी दिल्या आनी फालतूगिरी काम करपाक दिल्या म्हणून हें अशें घडलां। ताबडतोब FIR कित्याक जावंक ना त्या बायलेची ती मागीर कितें सांगू एक विक्टीम जेन्ना येता आपल्या आमच्या फुड्यान आमी पयलीं सांगूंक जाय FIR कर म्हणून पुलीस कितें फाटीपिटी करता पुलिसांक एकूच काम आसना पण आमचें कर्तव्य आसता की ती FIR करून घेवपाक जाय मागीर कितें आसा ते पंचनामा हे सगळें लोकांक बॉब मारपाक दिता कित्याक तुमी आनी हे आमचे वुमन कमिशन हातून घालून न्हिदलेली आहा कशी दिसता कितें करता सरकारान हेंचेर पयलीं सांगूंक जाय आमचेर बोटां येवच्या पयलीं तुमी हें सगळें काम क्लियर करूंक जाय जांकां कांय खबर ना पार्टीची मनशां म्हणून व्हरोन ते हेतून बसयल्या
अपनागरानूय बी प्रोटेक्टीव होमानूय बी आपली सगळीं मनशां घातल्या, इवन वुमन कमिशनान आपली मनशां घातल्या जेका कांयच काम खबर ना आनी हे सगळे अशे पिड्ड्यार जायत वता आनी रेप पे रेप अत्याचार क्रायम घडत आसा हे हांकांच लागून सरकार ह्या लोकांक असल्यांक बसयता म्हणून हीच जबाबदार आसा अशें म्हाका दिसता.